Like, subscribe, and get notified. The youth of Molkonam Sangam have upheld a remarkable tradition by creating Christmas decorations in their village for over a decade. Each year, they focus on crafting a large-sized crib, which has become a popular attraction for people of all religions. Despite many of them working abroad, those returning for the holidays actively join hands to keep this cherished tradition alive. आम्ही मोलकोंडे गांवांत आम्ही व्हडलोसो क्रीप केल्लो आसा. सो एवरी इयर मोर दॅन 10 years जाली आमी हो क्रीप कोतात सगळ्या लोकांचे अशें करून बरे देखोवणे खातीर. आनी एवरी क्रिसमसाक हे आमचे उरपा लागून ही परंपरा उरपा लागून आमचे सगळे भुरगे एकठांय ऑलमोस्ट एक 1500 भुरगे आमकां रातभर दीस रात काम करपाक हे मुखार सोदतात. जायते भुरगे आमचे कामाक वतात. ते पावना जावन तरी पासून आपणाचें काम करून रातचे 12 वरां जावन पासून हे कामाक हात घाल्ले आसात. डिसेंबराचे 15 तारखे सावन 9 दिसां भितर हो आमी गोठो रेडी केल्लो आसा. हांव सगळे आमच्या गांवच्या भुरग्यांक हांव वालोर म्हणपाक सोदतां. सगळे भुरगे आमचे इनिशिएटीव घेतात. एवरी इयर आमकां ते कितें इचारल्याक ना म्हणना. सगळे अशें करून बारीक कितें जावं काम आसूं कसलें काम आसूं कितें बाजार हाडपा कितें सामान हाडपा लाकडां मारपा कोंडे सगळे आमचे भुरगे सगळे एकठांय जातात. भुरग्यांनी सगळ्यांनी इनिशिएटीव घेतलो आहा. कळ्ळें तोपस घेतला. सो वताच्या बारार ते म्हणनाका आनी रातचे 3-4 पासून एक चायेचो गोठ मारून आनी सामके कितें पडटा दोव पडटा न्हू. सो दोवाचे पासून ते रावले आनी काम केलो आहा तें. सो एक म्हाका एक पंच म्हणल्यार म्हाका बरें प्राउड फील जाता की आमचे भुरगे इतले थोकस घेवन आनी सामको 9 दिसां भितर केलो आहा. कितें सामकी हें फकाण न्हू. कित्याक आमचे भाव जो आहा ते काजार आहा तांकां ल्हान हे भुरगीं आहा थोडे पावना ते कामां वयता. सो ते सगळे मॅनेज करून आपलो टायम गोट्याक दिवन तो सामके एक नंबर 1 गोट केलो आहा. आनी म्हाका एक बरेंसो प्राउड फील दिसता एक आमचो हे वाड्यालो रिप्रेझेंटेटीव म्हाका बरें दिसता सामकें. आतां पयला आमी चडशे भुरगे आतां जे आसात गांवाक ते बोटीर आसता कोण फॉरेनाक कामाक वयता. सो हांगा सगळेच आसना ते कशें मॅनेज करता सगळे ना ते आतां पळय आमचे बाव बोटेर आसता थोडे आमचे युरोपाक आसता मागीर गल्फाक आसता ते समज पावल्ले आहा आनी ते आपणालो टायम काडून ते येता ना म्हणना ते आपला टायम आहा ते भशेन ते येता आनी ते करता. आनी हे तुमी हाल्यान तुमी चोवपाक शकता एका बरें केल्लें आहा ते आमी हे गोंय म्हणटाय आमी एक गोंया भितर कम्युनल हार्मनी आहा. सगळे धर्माचे लोक ते एकामेकांगे फेस्टिवला आहा थिंगा वयता. आतां आमचे भशेन गोठ केल्लो आहा. जायते आमचे हिंदू भाव येयल्ले आहा हिंगा. आतां आमचे मुस्लीम येयल्ले आहा. सो सगळ्या धर्माचे लोक हिंगा ते येताय आनी आमच्या गांवां म्हणटा शेणू जाता. सो आमी हिंगा थिंगा शेणू जे येताय काल्या वयताय. सो आमच्या मदें कांय डिस्प्यूट बी कांय ना. बट हे म्हणल्यार सर्टन थिंग्स आमचे पॉलिटिकल ग्रुप आहाय ते लोकां मध्ये ते धर्मामध्ये फूट घालूंक सोदताय. तो आमच्या मदीं कांय ना. आमी सगळे एकवटान आहा आनी एक मॅसेज म्हणटा की ते कम्युनल हार्मनीची ते आख्खे गोंयभर ती पावपाक जाय. आनी जो मोग जो आहा एक आमच्या म्हणजे बॉन्डिंग जें आहा तें बॉन्डिंग पयलें आसलें आतां आहा आनी फुडें हेचे भशेन तें बॉन्डिंग उरपाक जाय. Watch on Herald TV.